येता येता म्हणून निमणे सुमारा भायर वाडिल्ल्या दंडाची रक्कम आशिल्लो नवो वाहन कायदो 1 सप्टेंबराच्यान भारतभर लागू जालो. मात गोंयांत फुडल्या सप्तकांतल्यान नवो तालांव मारपाक सुरवात जातली. चवथीक लागून दंडाची नवी रक्कम आसा 10,000 आनी 1 लाख रुपया लेगीत. वाहनाच्या उत्पादकांक तर 100 कोटीचो दंड आसा. नवो कायदो केन्नाच्यान लागू जातलो हेची वासपूस गोवा 365 केली तेन्ना येरादारी खात्यान परिपत्रक काडले शिवाय आमी नवो तालांव मारपाक शकनात अशें येरादारी पुलिसांनी आमकां सांगलें. मंगळार मेरेन सरकारी सुटी आशिल्ल्यान परिपत्रक काडपाची प्रक्रिया बुधवाराच सुरू जातली. ते भायर 5 दिसांचो गणपती जायसर तरी तालांव मारपा बदला येरादारी सांबाळपाचेर चड भर दिवपाचें येरादारी पुलिशेन थारायलां. मोटर वाहन कायद्यांतल्या सुमार 61 प्रकारच्या कलमांचेर हो तालांव वाडयला. तेतूंत कांय नवीं कलमांय हाडल्यांत. पयलींचो तालांव वाडयला तो कित्याचेर तो पळयात. लायसन नासल्यार 500 रुपया वयल्यान 5,000 रुपया तालांव, हेल्मेट नासल्यार 100 रुपया वयल्यान 1,000 रुपया तालांव आनी त्या शिवाय 3 म्हयने लायसन निलंबीत. लायसन निलंबीत आसतना गाडी चलयल्यार 500 रुपया वयल्यान 10,000 रुपया, स्पिडीन गाडी चलयल्यार 400 रुपया वयल्यान 2,000, सोरो पिवन गाडी चलयल्यार 2,000 वयल्यान पयली खेपेक 10,000 आनी मागीर 15,000, अपघात केलो जाल्यार 500 रुपया वयल्यान पयली खेपे 5,000 मागीर 10,000. ते भायर मोटर वाहन कायद्यांत कांय नवीं कलमां हाडल्यांत ती कितें ती पळयात. तांबली लायट आसतना गेल्यार, राव म्हणिल्लें आसतना गेल्यार, मोबायलाचेर उलयता जाल्यार, ओवरटेक करपाक जायना थंय केल्यार, रॉंग सायडीन गाडी व्हेल्यार आनी धोकादायक पद्दतीन गाडी चलयल्यार पयली खेपेक 5,000 आनी मागीर 10,000 रुपयांचो तालांव. बेटोच हॉर्न मारीत रावल्यार पयली खेपेक 1,000 मागीर 2,000. फायर ब्रिगेड आनी एम्ब्युलन्सांच्या गाडयांक वाट दिली ना जाल्यार 10,000 रुपया. ल्हान भुरग्यांनी गाडी चलयल्यार 25,000 रुपया तालांव. हेच कायदे दंड घालपी अधिकारी म्हळ्यार पुलीस वा RTO हांणी मोडले जाल्यार तांकां होच तालांव डबल पडटलो. येरादारी सुरक्षेचोय मुद्दो ह्या सुदारीत कायद्यांत सरकारान मनार घेतला. खासा करून रस्ते वा पूल बांदतना कंत्राटदारांनी येरादारी सुरक्षेचे नेम पाळिनात वा वाहनां तयार करपी उत्पादकांनी पाळिनात जाल्यार, डिलर वा भायल्यान गाडी हाडिल्ल्यान, डिलर वा देशा भायल्यान गाडी हाडिल्ल्यान कायदे पाळिनात जाल्यार दर वाहनाक 1 लाख रुपया तालांव. उत्पादकान कायदे पाळिनात जाल्यार 100 कोटी रुपया आनी रस्ते बांदतना कायदो पाळो ना जाल्यार 1 लाख रुपयांचो तालांव. गोवा 365 ब्युरो, पणजी.